हाय माय यूट्यूब फॅमिली सगळी कशी आपसो सगळी बरी आहा म्हणून म्हाका आतां कमेंट येयलोलो एक आवाज ना म्हणून मागे वॉयस क्लियर ना म्हणून आयच्या ब्लॉगाचेर मे बी गाडयेन बी म्हणून सगळें शूट केला भायर शूट केला म्हणून ताका लागून वॉयस ना दिसता म्हाका सारकें आनी आयज सकाळी फुडें व्लॉग कमेंट केला आतां अजून येना आनी मॅफी भायर सरला आपलें काम करपाक आनी आमी हांवें दोगांय आनी काल गेलोली आमी रिट्रीटाक सांजची सो मागीर काल कुरियर येवपा आसलो आनी तिंगचे एड्रेस दिवचे हिंगचे एड्रेस दिले की हांव हिंगा न्हू सो म्हाका बेगीन मेळटो म्हणून आमी कितें ऑर्डर केलें तें तुमकां दाखयता मागीर ओपन करता तेन्नाच व्हडलें व्हडलें कांय ना धाकटो मागीर हें तें आनी सो तेणें म्हाका 7 मिस कॉलां दिली पूण 7 मिस कॉलां मोबायल सायलंटार घालून बॉल्सान घायलो कित्याक हांव रेतुराक गेलोली काल बेनावली आनी तिरा मोबायलार सायलंटार मारलोलो म्हाका दिसलो त्यो सकाळचे येतले म्हणून कित्याक आमगे थिंगा सकाळचे येताय ते 11, 10, 10:30, 11, 12 भितर येता मॅक्सिमम 2 वयर पयलीं येताय ते लेट येना काल म्हाका फोन केलो तेणी 6:30 येतो सो आमी रेतिरा त्या टायमार घेवना सो आयज सकाळी फुडें मेसेज येयले आयज डिलिव्हरी जावपा ना म्हणून न्हू ते पे केले ते सगळे पयशे हांवें तूं येतो काय ते गेले म्हणून म्हाका खबर ना तो चोयतले आयज येतो काय आनी आयज सांजचे वचपा जाय म्हाका तें आगा एक्सचेंज करपाक काल मागीर घाल रेतिरा वयता तेन्ना हांवें आगा घायलोले तो कुर्ता आहा तोय लूज जाता म्हाका पूण मागीर बेणाचेर मातशें आनीक टायट करीत घेत न्हू जाल्यार बेणार शिरकोता आनी टॉप आहा ते मागीर बरो दिसलोले म्हाका ते लायक जालें ते टॉप मागीर बेणार देंवत ना थिंगा ट्राय करूं ना कुर्ता ट्राय केलो ती म्हणून कुर्ताचे सायजीचे दीत तुका म्हणून लागले पूण ते बेणार सारको टायट जाता आनी तिसरो आहा ते टॉप सारके लूज जाता प्रेग्नन्सी टायप कशें आहा तें हांव जाणा जाल्यार लूज आहा म्हूण तें पूण इतू लूज जाता म्हणून हांवें चिंतूं ना सो ती 2 टॉपां हांवें ती कुर्ता ते हांव ऑल्टर करतलें असो ती 2 हें हांवें न्हू ती हांवें शूट केलोली तुमकां दाखोवपाक कितें हाडलें तें पूण ती म्हाका एक्सचेंज जाय न्हू सो आजून एक्सचेंज करूं ना आयज व्लॉग गेलो म्हाजो सो हांवें व्हिडिओचेर दाखयलें आनी एक्सचेंज केली म्हणून ती मागीर घेयना जाल्यार मागीर सो तेका लागून हांवें ती तुमकां शेअर करूं ना मागीर हितून हांव शेअर करतलें ती दाखयतलें आनी मागीर दुसरी देखीक दिताय जाल्यार ती शेअर करता तुमकोडे ओके आनी दिनाय जाल्यार हांव नको दिन जाल्यार मागीर तें कितें करपा तें तशीं घालपाक पडलें ना आनी चोय हेटा आनी सारकी तकली जोड जालो हाय जिवा बरें ना म्हणल्यार अशें घरांतले तुमी जाणाय न्हू कितें कितें आसा तें वॉट सो तुमकां मागीर मेळटा ओके जे तुमचो सालोन ना कितें ऑर्डर केला थंय मॅफीन ते जुजीरूच ओपन करून हाडला सो हें ऑर्डर केल्लें कलराचे की बायलांचे आनी येस एक्स्ट्रा दिल्या तिने सो काना घालून चोयता कनेक्ट चार्जर दाखय सेल्फी जायचं चार्ज ना दिसत आनी चार्ज करून चोयतले आनी तुमकां रिव्यू दिता ओके सो गायज आवाज बी बरो आहा रिव्यू बरो येयला ओके सो म्हाका जाय आसलें रिट्रीट बी आयकोपा न्हू जायना अशें स्पिकरार धरून अशें जालें सो ताना गायलें आयकलें सो गायज मागीर तो हें चोयलें न्हू तुमी इयरफोन चार्जिंगेर लायला आनी चोय तेन्ना आमी वयता आतां मॅफीक गेली रिमेनींग शॉपिंग करपा म्हळ्यार रिमेनींग व्हडलेशें शॉपिंग म्हळ्यार तेगे पॅन्ट शिवोन दिला न्हू सो ती हाडूं येता आयली सो तेजे उपरांत टॉप्स हाडूं न्हू चोय गाडी कोणाचे सो ती एक्सचेंज करूंक जाय चोयता
What? हे सांगत चोयता एक्सचेंज कोताय काय नाही ती ओके मागीर Who this today? Who this? This one. Who this one? Huh? Oh. Who is that today? Who's that? What that? What fall down? So guys, it's doggy coming. Doggy see. So they gave them lollipop dila. माझी एक्सचेंज जाले बरे भाशेन. सो गायज म्हाका कितें तरी जाय आहलोलें आनी तेका म्हाका तेगे नांव खबर ना आहलोलें. तेगे डॉल्फीन आहा तें जाण आहलोलें सो तो घेवन येयला पर्मासिनसून डॉल्फिनाचेच हाय म्हणून विचारून वय म्हणलें. आनी न्हू एक्सचेंज बरें जालें म्हागेलें. सो तुमकां पयलीं घेयलो तेंय दाखयता आनी आयज कितें हाडला तेंय दाखयता. आनी पयलीं घेयलो ती मागीर सायज म्हाका मेळोना. आतां म्हाका कशेंय करून बारीक जावपाक जाय. हांव बारीक जातलें कित्याक न्हू म्हाका ऑप्शन्स उणें आसताय मोठ्या लोकांक. बारीक लोकांक ऑप्शन्स उबेज आसता. गायज आतां लायट न्हू गेली ओके म्हाजो इदेन आनी तेगे फॅन. सो तेका येवन न्हू पयलीं हांवें न्हावयलो. तेका न्हावयलो पयलीं आनी हांवें तेका पयलीं न्हावयलो आनी मागीर आतां नुस्तें उजरावपा वयतलें. हें हाडलेलें आमी इल्ल्यो तोवपा बी लागता न्हू. आनी हांवें हें घेयलोलें बोमील ड्राय बोमील म्हागे फेवरेट ड्राय बोमील हाडलेलें. उच्च येयलें म्हूण ड्राय बोमील ते हुगो घालता इल्ल्यो तोवतलें आनी बोमील तोवतलें. आनी रोल्स हाडलेले चिकनाचे ते हाडले सगल्यांनी. इल्ल्यो जेवण मातशें लेटू जेवतली. आनी म्हागे बारीक बारीक शॉपिंग न्हू चुडा तें बी तुमकां प्रिपेरेशन ब्लॉगान दाखयतलें कितें कितें हाडलें तें ओके. तेगे रोप बाहीन ते रोप सगळो धुवन सुकोक घायला. आनी ह्याच ब्लॉगान तुमकां दाखयता हांवें कितें एक्सचेंजान कितें हाडलें तें बॅग दी गो मेफो. हांवें शर्मा हाडलेलें ते हाडलें बाबान अर्दो खायला तेजो अर्दो हाडला. आनी मागीर म्हागे अर्दो हें हाडला आनी अर्दो मेफी दिलो म्हाका जाय दिला. चड कसो म्हळ्यार मॅक्सिमम एक कसो हांवें हाडलो न्हू म्हागेलो. खूब वेपार घेयलो न्हू तांकां तेका लागून तेणी आमकां एक्स्ट्रा दिले. सो थोडे हांवें काडून दवरला ते मागीर माशेना भुरग्यां लागून हाडला हांवें. सो एक पाकीट हांवें दोसी हाडलें तांकां. एक पाकीट हांवें तांकां बोलयांची हाडला. आनी सो येते सगळे रोप ओके. फर्स्ट मागीर दाखयता तुमकां. सो कुर्ता हाडला. कुर्ता सेट म्हणल्यार वीथ पॅन्ट आनी हो दुपट्टा ओके. दुपट्टा हांव घालतलो न्हू ते आसा तुमकां फूल दाखयता मागीर ओके. दुपट्टा आनी पॅन्ट आनी कुर्ता म्हाका 2009 ओके. एक हाडला. टॉप घेयला वायट. फर्स्ट लुकारूच म्हाका लायक जालें. सो तुमी बी सांगा हांव तुमकां कशें दिसलें तें मागीर टॉप. से आत न्हू अशें म्हाका होले हात लायक. आनी वयर अशी लेस आहा आनी चिकन मटेरियल ओके. ते कुर्ता भितर 4 आहा आनी ते म्हाका पडले 1400. हें एक टॉप हाडला. वायट शेडानू हाडला कित्याक म्हाका न्हू वायट जाय. वायट म्हाजेर सुटूय जाता आनी म्हाका वायट कलरूच जाय आहलोलें तेका लागून. सो हांवें वायट आनी ब्लू हाडला. हेगे स्लीव्स अशें आहा ओके. लॉंग स्लीव्सूच हाडला. सोडले स्लीव्स अशें
एक 2 आणि एक कुर्ता, एक जीन्स जाल्ले मागेले जाले हे 3 4 वस्तू मागेल्यो हे बाबागेले बाबा पेंट हाडल्या जस्ट बी कॉल यू पेंट हाडली तेका ब्लॅक अशी व्हडली हाडल्या तेका मागीर आनी शर्ट्स हांवें सिलेक्ट केला तेका कलर्स नाहलो तेका म्हणल्यार हो आसलो तो हें जालो तेगेलो सो हो एक होतल्यान आनी हो एक सो हो शर्ट आनी न्हू ही पॅन न्हू थिंगा लायलो आसलोली एक तेंगे हेचेर सो तेका लागून ती हाडलें कित्याक म्हाका लायक जालें तें तुमकां मागीर सिंपल शॉपिंग दाखयलें मेफीगे शॉपिंग हाडला सो तेगे तें दितो दवरला ऑलरेडी ते सगळें न्हू टोटल हितू जालेलें आनी म्हाका डिस्कावंट बी म्हाका हितू टोटल जालो ओके हेचे हांवें तेचे भात काडला हें म्हाका खावपा हाडला थोडी ते भुरग्यांकूय घालतलें हांवें दोशीचें हांवें 2 पाकीट हाडलें एक मायक हाडलें आनी एक हांवें ते भुरगे हाडलें मातशें नांगे तेंकां हाडलें हें एक बोली हाडलें मायक आनी तेंकां आनी भुरग्यांक 2 पाकीट हाडलीं सो आतां तुमकां दाखयता रोप कितें हाडलो तो ओके एक्सचेंज करून पयलींची टॉपां तुमी चोयल्या आसतलीं हेच्या मुखार हांवें घायलें न्हू पयलींची टॉपां काल हाडलो ती घायलें हेच्या मुखार व्हिडिओ क्लिप घालतलें हांव तें आनी आतां दाखयता हांवें कितें हाडलें आयज एक्सचेंज करून तर म्हाका आनी ऑप्शन नासलें म्हाजी सायजूय मेळना जाली तेंकोडे आपल्याक कितें हाडल्या बोलया तें बी सगळें न्हू तुमकां हांव मागीर दाखयतलें प्रिपेरेशन ब्लॉगान कित्याक काडला सोमतें तेगे एपार सेपरेट दवरलें आनी सद्या लायटूय ना न्हू आनी हो एपार हांवें मागेलो सेपरेट दवरला ही 2 पाकिटां न्हू मेथीगे पोटयेन उरली 200 पाकीट मागयलें सो ती 200 पाकिटां मागीर काडटलो एक पाकीट मागयलें ना जाल्यार आसता एक पाकीट ना काडटो मागीर सो हें टॉप हाडला आनी हेचे चड रेट आनी 500 रुपया एक्स्ट्रा घेयले तेणी आमचे कडेन वयरसून वयले हे 1800 पडला टॉप हाडला बाबा हांवें लायट येयली 1007 हेचो एक टॉप हाडला दोनूय टॉपां हाडल्या आनी तेगी टॉपां पयलीं घायला मागीर लायट येयली न्हू नुस्तें उचरायता आनी तुमकां सांजूय मेळटा ओके मागीर गायज आमकां कारपार दाखयलें न्हू नुस्तें बी उचरायलें तोवलें बोमील तोवल्या तें तोवलां चिकन हा कालचें सो तें गरम केलें आवनान मेफीन नावन येयला चुयतेना ओके मागीर सिंपल ब्लॉग तुमकां कसो दिसलो म्हाका सांगा या ओके बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा कमेंट करूं विसरो नाका ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज